सर तुम्ही जे कलवट बांदपाक काडला ते 4 खांब्या कडेन तेजेर ते रस्त्यार उदक भरपाक लागला पावसाचो तेजेर कशें पळयता तूं? म्हाका दिसता ते फुटपाथा कडेन म्हाका दिसता उदीक धरला उदक भरता फुटपाथा कडेन तो कलवट पळय बांदला न्हू तो कितें जाला तो खूब गरजेचो तो आमचो पुर्तुगीज टायमालो कलवट आदलो आनी तो न्हू चॉकअप जावन न्हू तो आर्क आसलो आर्क कलवट तो चॉकअप जावन ताका उदीक पास जायनासलें कळ्ळें न्हू ताका लागून चड गरज आसली तो मोडून बरो करपाक आतां हो पळय केला न्हू तेतूंतल्यान आमच्यान अशें 4-5 मनीस चलोंक जाता बाराबर त्या दोडलो आमी केल्लो आहा हो कलवट आनी हो कलवट कितें जाता किन्न्याचें उदीक किन्न्या येवपाक कंट्रोल करतालो ताका आनीक एक काम आहा कळ्ळें न्हू आदी कितें जातालें त्यो पयलो आसतलें 4 म्हयने आदी उदीक घेताले आनी खुबशे आमचे लोक अशे आग्रान पडलेले रस्तो बुडटालो आनी ते बुडना जावपाक हो कलवटाची गरज आसली आतां हो कलवट जालो न्हू जाल्यार उदीक ते सायडच्यान फ्रिली वयतली कळ्ळें न्हू आदी वचनासलें आदी ताका इल्लें गॅप आसलें वचपाक आनी ताका लागून तें उदीक 4 म्हयने धरून उरतालें कळ्ळें न्हू आनी आतां थिंगा आनीक कितें प्रॉब्लम जाला न्हू म्हाका आतां फाटींच गमन येयला तो प्रॉब्लम कित्याक आमचे अशे सिनियर्स आमचे आहा न्हू आदले आमचे वडील आहा तेणी म्हाका सांगलें आनीक एक प्रॉब्लम आहा म्हणून थिंगासर कितें जालें न्हू आदी न्हू एक पाट तो बांद मोडलोलो तेन्ना मामी MLA बांद आसली आनी तो बांद मागीर सारको करपाक मागीर तेन्ना मामीन एजिटेशन केल्लें तेन्ना CM आहलो आमचो प्रताप सिंग राणो आहलो आनी मामीन तेन्ना एजिटेशन केल्लें तो बांद बेगी बांदचो म्हणून आयकना म्हणून मागीर मामी रोडार इल्लेली एक पाट गमलें आनी तेन्ना प्रेशर घालून मागीर गोवोरमेंटाक तो कोचचो पडलो आनी तो कोताना कितें जालें तो बांद बी कोताना थिंगासर न्हू एक मानूस आसली धाकटी मानूस आसली आनी ती मानूस तेन्ना ती मानूसय पुरयली ते कोणाक खबर नासली ती आतां म्हाका गमलें कित्याक आतां पळय हे सायडीच्यान उदीक धरून उरता आनी कितें जातालें न्हू ही मानूस ते उदीक कंट्रोल करताली हे सायडीच्यान कित्याक हे मानशेचें केन्नाय चड उदीक जालें सामको पोंच्यान येतालें आतां कलवट बांदता तेज्या पोंच्यान आनी तो भाव सारको फुडें वचोन ते मानशेक तेंकलोलो कित्याक आमी चिंताले केन्ना हो उदीक वयता काय म्हणून एंड कशें आहा थिंगासर कळ्ळें ते वयताले बरोबर ते मानशेक ती मानशेची चड गरज धाकटी मानूस आसली आतां ती आतां मानशेक हांवें नोट घाल्लोलो CMान कळ्ळें आनी आतां एक पाटां एसेंब्लीनी उलयतालो ती मानशेची कित्याक ती न्हू आमचे कॉन्स्टिट्युन्सी न्हू कंट्रोल करताली उदीक ते आदी पळय आसले न्हू म्हाका तेच भाशेन आदी आहा तशेंच केलेले जाय आनी ही पळय तूं फुटपाथ म्हणटा आतां उदीक धरून उरता ती कितें केलां फाटल्या दिसांनी पयलोच पावस पडला न्हू तेन्ना 3 कोणे उदीक धरून उरलेले तेन्ना त्या कॉन्ट्रॅक्टराक सांगलें ताका दायलेलें सारकें उदीक धरलां आमकां गमोंक मेवलें सारकें उंचे कोडे आमकां ते ओपनींग जाय पळय ती आनी ते कॉन्ट्रॅक्टराक व्हरोन हांवें दाखयले 3 कोडे म्हाका ते मातशें ओपनींग कर म्हणून ऑलरेडी तेणें ओपनींग केलेलें ओपनींग धरलेलें तेणें मागीर एक कोडे तेणें दवरूंक घातले ते ताका सांगलेलें दवर म्हणून कळ्ळें न्हू आनी कितें जाता न्हू आतां आमचें काम चालू आहा आनी पावस पडटा तेन्ना कितें जाता आनीक बरें जाता खंय कितें ओपनींग करूंक जाल्यार आनी ते कॉन्ट्रॅक्टराक कितें सांगलां तूं म्हणलें ते पायप घालनाका कितें आसता रोडाक सान कितें जाता आमी एक पाट पायप घातले न्हू कितें आसता पायपाक एक पाट ती चॉकअप जाता कितें जाता ताका सांगलें मातशें व्हडलें म्हाका गटर कशें कर रोडाचे सायडीच्यान बाटली वयना वचना पळय तशें वर्टिकल अशें लांब ओपनींग कर बाटली वचना पळय तशी कित्याक केन्ना कितें जाता रस्त्याक न्हू डांबर घातलो न्हू डांबर घालतकीर कितें जाता रस्तो तुका वयर वाडत रावता आनी रावंड होल केलो तो पुरवता ताका लांब जर वर्टिकल तर केलो जाल्यार कितें आसता रस्तो पासून थंय सरलो जाल्यार प्रॉब्लम जायना ताका सांगलां एंट्रन्स तेजो धाकटो तर पोंच्यान गटर व्हडलो तर आतां ते गटराचें काम बागोतेलें आतां पळय उदीक धरून उरलां तें कितें जालां तेंचें फिलींग चलता माती घालता ती आनी ती माती घाल्लेल्या कारणान कितें जालां तें उदीक भायर वचना तें मात टेम्पररी सोल्युशन हें तुका टेम्पररी तें जालां तें हें आमचें सगळें क्लियर करतलें आनी आमी पर्सनल मॉनिटर करता अशें न्हू की आमी काम चालू जालें जाल्यार आमी घरा बांदलें अशें न्हू आमी थंय वयता पळयता ताका सांगता आमी कशें कर कितें कर आतां तो कलवट बांदता तेन्ना लोकड कशें घालना कितलें घालना कशें केलां तें आमी हांव पळयता कित्याक एक पाट कोणी कितेंय करता आनी वयता आनी तें सारकें काम करता तेन्ना मातसो इंट्रस्ट घालीत न्हू पयलोच इंट्रस्ट घालता मागीर सगळें सारकें जाता म्हणल्यार आतां पावस पडटलो आतां मॉन्सून जो स्टार्ट जातलो तेन्ना तो प्रॉब्लम जावचो ना तुमी म्हाजे हिसपान न्हू हो प्रॉब्लम कितें आहा हो आतां कलवट आतां म्हाजो आनीक म्हाजे हिसपान एक बरें म्हणल्यार न्हू 15 दिसांनी रस्तो चालू जावंक आतां बेत्याक कितें आसता एक 15 दीस लागता गोड जावपाक मात कितें आहा हिन्नाच्यान आमी हेवी लोडेड ट्रक वयतले ताका लागून म्हाजे हिसपान एका 20-30 मायल्स वचोंकूच जाय कित्याक टॅरसाक कितें जाता घराच्या टॅरसाक तुका एक 15 दीस धरले प्रॉब्लम ना कित्याक घराच्या वयल्यान तुका कांय पेज वचना
आतां हिंगा कितें जाता, हिंगा हेवी लोडेड गाडी वयतल्यो, व्हडले फातराच्यो गाडी वयतल्यो, बसी वयतल्यो, कित्याक तेका लागून न्हू हिंगा सर तुका एटलिस्ट मोर दॅन 21 days जायच. नाल्यार कित्याक एक पाट तर मातसो कित्याक गेला मागीर लायफाक उरले. तेका लागून तिका सांगलें सारकें काम कर. वयले पासून तर रस्तो पासून चालू केलो जाल्यार पोंच्यो तेणी ती हें आसता न्हू, तेंची सेंटरींग प्लेटी आसता न्ही, तेंचे पळय ते दांडे घाल्लेले आसता न्हू, ते तशेंच दवर म्हणून सांगलें तेंकां. 1-1.5 म्हयनो पासून आसूं तशेंच. आनी हें उदीक वचपाक चालू आहा तेणी. हय. आतां सेम आमी हिंगा केला पळय तशें आतां आमच्या इस्रेला कडेन पळय केला, इस्रेला कडेन तशेंच केलां आमी. थिंगा सर ते प्लेटी बार चालू दवरल्या. आनी तूं आतां इस्रेला कडेन वचून पळयशी न्हू, तूं पळयता येता मुद्दम वचून तें उदीक आतां क्लीन जालां. पयलीं इतली घाण आहली न्हू, तें पळोवपाकूच जायनाहलें. सारकें उदीक काळें आहलें आनी सारकें जेन्ना वासपाक मारतालो. आतां तुका न्हू इतलें उदीक क्लीन जालां न्हू, पळोवपाकूय बरें दिसता. तशें तर सगल्याक अशें तर बरें ओपनींग तर सारकें आसत न्हू, आमच्या गांवांनी प्रॉब्लम आसचें ना. सगळे आमच्या वाड्यांचेर आतां JCP हाडिल्ली बाडल्या दिसांनी. JCP हांवें कोण शेतकारांक जाय तेंकां दिली कमलें न्हू. प्लस थोडे भाव आमचे चॉकअप जाल्ले तेय म्हाजे ओपन केले कमलें न्हू. आनीक तरी पूण आनी कोणाचे तर वाव ओपन करपाचें आहा जाल्यार तेणी म्हाका सांगचें, कित्याक हे दिसांनी मशीन आहा आमचे इलेले, ते पासून म्हाज्यान करूंक जाता. मात आतां बेगी येवंक जाय. हे बेगी हे 10 दिसां तरी जाता करपाक. मागीर लेट येयलो जाल्यार मागीर जावचें कमलें न्हू. ते पासून म्हाजी काम आतां चालू आहा, ते पासून म्हाज्यान करूंक जाता. सेकंड विशय म्हणटा तो आज सांताक्रूज एक रिटर्निंग वॉल पडलेले खूब वर्सां जालीं. तेजें काम केन्ना स्टार्ट जातलें आनी केन्ना सारकेंच हे गेले पाट आमचे गेल्या वर्सा तो वॉल ती पडली आमची. आनी कितें जालें न्हू, ती हांवें हेका आमच्या इंजिनियरांक बा सांगून न्हू फॉर्मेलिटी बा सगल्यो केल्यो. आनी जालें कितें, म्हाका ते इंजिनियर म्हणाले आतां तो रस्तो म्हणाले बंद करूंक पडटलो. ते रस्तो आख्खोच फोडून ते बांदूंक सोदताले. कित्याक न्हू स्वतः एक घर आहा, तें घर बांदतलो सेफ गार्ड करूंक जाय. कित्याक तें बांदतलो जाल्यार, कित्याक तेका तर फावंडेशन तेका तेकोन मारलेल्या घराकी प्रॉब्लम जावंक शकता. मागीर ते रस्तो बंद करपाचें आसलें. हांवें तेका सांगलें की तूं रस्तो बंद करूं नाका, तूं म्हणलें मातसो असो प्रॉपर्टींतल्यान भितर येवन तेका हांव गेल्लो पयर गेल्लो हांव थिंगासर त्या ओनरा कडेन उलयलो. तेणें सांगलां म्हाका NOC दिता म्हणून. ऑलरेडी आतां हांव ड्राफ्ट पळय केले, तेणें सायन मारले आसतली, आयज मारले आसता म्हाका तेणें सायन कमलें न्हू. ती आतां व्हरोन तेका दिवंक जाय. पूण फॉर्मेलिटी म्हाजी रेडी आहा. फकत एक पाट तेणें ती NOC दी न्हू, मागीर आमची पास हांव ती एक 10-15 दिसां भितर हांव करता ती पास कमलें न्हू. आतां बरें म्हणल्यार चालू जावपाचें, मात रस्तो मोडूंक पडटालो, आख्खोच रस्तो बंद जातालो. लोकांक त्रास जावपाक दुसरे सायडीच्यान येवपाक कमलें. हांवें म्हणलें कितें रस्तो मोडी नासतना तूं कर म्हण. रस्तो मोडी नासतना कर म्हणून जाल्यार तो म्हणालो कितें जाल्यार तेजी NOC घेवची पडटली त्या ओनराची कमलें न्हू. तेका लागून हांवें तेजी म्हण NOC घेवया, तेकाय ओनराकय बऱ्याक पडटलें. कित्याक थिंगासर मातशें अशें लांबायन स्टेप्स तशें घेवन जर केली न्हू, मातशी पालची तर वॉल केली कॉन्क्रिटान, जाल्यार त्या परमनंट तेंकांय सदां लायफाक तेंकां बऱ्याक पडटलें कमलें. प्लस लोकांकय त्रास जावचे. ओके, टेक्निकल टीम कितें म्हणटा हेजेर टेक्निकल बरें म्हणल्यार तेका कन्सल्टंट म्हणल्यार तें व्हडलें काम कमलें न्हू. तेका ऑलमोस्ट म्हाका तो इंजिनियर सांगतालो 1 मीटर हायट आहा म्हणटा कमलें न्हू. तेका लागून तो म्हणटालो तेका कन्सल्टंट जावं बाबा. मात आतां आमी ते फास्ट प्रोसेस केलोलो आहा सगलो. आनी खरें म्हणल्यार ते रोड कटींग करता म्हणून आतां मातसो टायम घेवन रोड कट करून तो बंद करचो म्हणालो म्हाका. हांवें म्हणलें तो रोड बंद करूं नाका, तूं म्हणलें नेच्यान पाडे, तुका म्हणलें NOC दिता हांव. आनी तेका हांव पयर गेल्लो तेज्या फुड्यान ओनराक मेवलो, ती तेजी ओनर एकय मेवलो. ती बरी मनशां, तेणी म्हाका सांगलें कर म्हणून. तेंच्याय घराक बऱ्याक पडटलें कमलें न्हू. तेका लागून आतां जातलें. टेंडर बी कितें फ्लोट बी जाला तुजो? सगळें आमी उलयलेलें. हांव एका कडेन उलयलोलो आहा. हांव हिच्या फुड्यान गेल्लो, तेज्या फुड्यान वचोन हांवें तें पास करून गेल्लो कमलें.